गाडयेन चडयल्लीं गोरवां देंवोवपाक लायता. वयल्यान विचारता तुमी रातचे कित्याक व्हरपाक येयल्यात, गोरवां रातचीच मेळटा. आनी पुलिसांक सुद्दां ते लोक आयकना मागीर. आनी पुलिसूय मागीर सर म्हणटा तुमकां कळना हे रातचे अशे पद्दतीन त्रास करतात. दिवचल 2 म्हयन्यान भटकी गोरवांक लागून अपघातान 2 बळी गेले. भटकी गोरवांक लागून गोंयांत व्हड त्रास जावपाक लागला. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. खुबशे ॲक्सिडंट जे जातात ते गोरवां खातीर जाता अशें कळ्ळां. हालींच जानेवारी एक कर्नाटक ॲक्सिडंट जाल्लो बिचोली बायपासाचेर आनी 2-3 दिसां पयलीं ताका मरण आयलें अशें कळ्ळां. तशेंच फाटल्या डिसेंबरानूय एका कुडचेरच्या मनशाक मरण आयिल्लें. अशे ॲक्सिडंट जे खुबशे जातात ते आमकां खुबशे कळयना, पूण अशें दिसता की हेका जबाबदार कोण हो सद्या प्रश्नचिन्ह आसा. कित्याक तर सरकारूय आपलें काम करता, तशेंच गोशाळे जे आसा ते आपले कार्य जे करीत आसता, जे रस्त्यात गोरवां आसता तांकां ते उखलूनय व्हरतात. पूण जे गोशाळेचे संचालक आसा तांच्यांनी एक खंत उक्तायल्या की फावो तशें सहकार्य हे लोकां कडल्यान तांकां मेळना. कित्याक तर जे जेन्ना गोरवां उखलपाक व्हरता तेन्ना खुबशे लोक तांकां आडोवपाक येतात आनी ती गोरवां देंवया अशें म्हणटा अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. पूण अशें दिसता की जे ओनर्स आसा गोरवांचे ते तांकां फक्त दूद काडपाच्या टायमारूच व्हरता अशें कळ्ळां आनी नाजाल्यार तांकां रस्त्यार सोडटात. ताका लागून खुबशे ॲक्सिडंट हे जातात. ताका लागून लोकांक मरण येता, तशेंच खुबशे इंजर्डूय जाता. गोशाळेंचे जे वर्कर्स वयतात तांकां उखलपाक खातीर तांकांय बी सहकार्य करपाक जाय. तशेंच गोवोरमेंटानूय जे गायडलायन्स घालून दिल्या ताचें पालन जे कॅटल ओनर्स आसा तेंच्यांनी करपाक जाय. आनी जे हायवेज आसा थंयसर थोडे कडेन लायटी आसपाक जाय, कित्याक जे गोरवां रस्त्यार बसतात ती बी दिसपाक जाय लोकांक. आनी त्या खातीरूय हे जे ॲक्सिडंट जाता आनी कोणाक मरण येता अशे जे इंजर्ड जाता ते बी कंट्रोल जातले. सरकारान गोरवां उखलपाची येवजण केल्या. गोशाळेंत गोरवां व्हरतले जाल्यार लोक सहकार्य करिनात. तांकां खूब आडमेळी येतात. गोमंतक गोशाळा महासंघाचो अध्यक्ष कमलाकांत तारीन सांगले. गोरवांक रस्त्यार सोडचे न्हू. कमलाकांत तारीन गोरवां धन्यांक उलो मारला. सगळ्याकून पयलीं सांगपाची गोश्ट म्हणजे कमी कोण पडना, पूण जेन्ना आमकां कोण सांगता रस्त्यार अमके कडेन गोरवां बसलेलीं आसा आनी आमी जेन्ना ताबडतोब हाडपाक वयता तेन्ना लोक जे आसा पळय ते आमकां मोठ्या प्रमाणान अडचण हाडटा ही गोरवां उखलपाक. सरकार आपले पद्दतीन मदत करता, म्युन्सिपालिटी ज्यो आहा ते आपले पद्दतीन आमकां इंटिमेट करता, पूण जेन्ना आमी ते हाडपाक वयता तेन्ना लोक प्रॉब्लम करता म्हणून जेन्ना आमी ज्यो ऑथॉरिटी आहा तांकां सांगता तेंकां सुद्दां ते लोक आयकना. चडयल्लीं गोरवां देंवोवपाक लायता, लोकूच देंवोवपाक लायता. आनी हें सगळें कितें ॲक्सिडंटाच्यो आनी बाकीच्यो ह्यो सगळ्यो गजाली घडटा पळय ह्या लोकांच्या चुकीमुळे घडटा. कारण गोशाळा आपले परीन काम करता आनी सरकार आपले परीन काम करता. दोनूय पॅरलल काम करीत आसता, पूण लोक ह्या कार्याक आमकां जावो तसो सपोर्ट करिना. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.